नमस्कार। आम्ही सध्या असा मुर्जेच्या ह्या खेळा मैदानाचेर जर आम्ही एक नजर मारली त्या उपरांत आमकां दिसता की ह्या खेळा मैदानाचे जे खाते सध्या आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सांबाळतात। फाटले फावटी क्रीडा मंत्री म्हणून गोविंद गावडे आशिल्ले, तांणी ह्या मैदानाचेर एकदा भेट दिवन फुडल्या वर्साच्यान हाची जी कितें प्रक्रिया आसा दुरुस्ती किंवा नवीन स्टेडियम उबारपाची योजना आखलेली, पूण त्या उपरांत तांची मंत्रिमंडळांतल्यान हक्कालपट्टी केल्या आणि हे खाते सध्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन आसा। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दूरदृष्टी दवरून आसात अशें जायते जाण म्हणटात, पूण आमच्या ह्या मैदानाचेर तांचें लक्ष ना। ते कित्याक हे दुरुस्ती खातीर किंवा नवीन स्टेडियम उबारपा खातीर यत्न करिनात? पेडणे तालुक्यात जायते फावटी जे प्रकल्प येता ते प्रकल्प अर्धवट स्थितीत दवरपाचेही काम ह्या पयलींच्या सरकारान केलें आनी आतांचे सरकार करत आसा अशें लोकांचो दावो आसा। आयज मोजे ग्राउंड नासल्या कारणान जे आमचे क्रीडापटू आसात ते खेळतले खंय? आता मोकळी जागा मेळना, मोकळी रानां सगळी जी पयली जागा आशिल्ली ती जागा दिल्लीकारांनी विकत घेतल्या आणि तातूंत जे थळावे नागरीक आसात, थळावे जमीनदार आसात तांकांय सामील आसात। जायते आता फुटबॉलपट्टू म्हणा, जर वेळ मेळ्ळो तर ते दर्याचेर वचून खेळतात। हांगासर जे मैदान आसा ते मैदान बऱ्यापैकी आसा। हे मैदान करपा खातीर आता मेरेन जे आमच्या मोर्जे पंचायतीचे सरपंच जाले तांच्यांनी यत्न केलो। ह्या पयलींचे जे आमदार आशिल्ले माजी मंत्री संगीता परब, माजी मंत्री ॲडव्होकेट रमाकांत खलप, प्राचार्य पार्सेकर या तिन्ही लोकप्रतिनिधींनी ह्या मैदाना खातीर जायते योगदान दिला। मैदान बरे तयार सुरवातीक जाली, पण मागीर ताचो मेंटेनन्स व्यवस्थित जालो ना। आयज ह्या मैदानाचे सायटीन जी लोखंडी गेट आसा त्या गेटीची स्थिती पळयल्यार सरकार ह्या मैदानाचेर जाणून बुजून दुर्लक्ष करता की क्रीडा खाते सांबाळपी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दुर्लक्ष करता असो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। सरकार क्रीडा मैदानाचेर म्हणा, क्रीडा खात्याचेर म्हणा आणि क्रीडा क्षेत्रात भरारी घेतिल्ल्या क्रीडापटूंचेर करोडो रुपये खर्च करता, मागीर ह्या मैदानाचेर जे सोयी सुविधा आसपाची गरज आसा ताचेर सरकार लक्ष कित्याक दिना? मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आता जी आमची विधानसभेचे अधिवेशन आसतले त्या अधिवेशनाचेर ह्या मैदानाचेर भाष्य करपाची गरज आसा। थळावे आमदार जीत आरोलकर हे मैदान बरे जावचे हेचे खातीर प्रयत्न आसात। ते सरकार दरबारा आपले मुखेल जे प्रश्न आसा ते मांडटात। तांकां तशें आज मेरेन यश आयलें ना, पूण ह्या फुडें ताका यश येतलें। हांगासर आमच्या समोर ज्या मैदाना समोर पीटर आल्वारीस मेमोरियल हायस्कूल आसा, ह्या हायस्कुला खातीर ग्राउंड ना, ती भुरगीं खंय खेळटली? तांचे सुप्त गुणांक कोण वाव दितलो? अशे अनेक जायते प्रश्न तयार जाल्ले आसा। सरकारान हे बेगोबेग ह्या मैदानाची दुरुस्ती करण्या बरोबरच हांगासर नवीन मैदान उबारपाची गरज आसा आणि तशा प्रकारचे सरकारान यत्न करचो अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर।